आमी आतां एवढे स्कुटर येताले भाडे घेवन तेंचे कस्टमर म्हाका गाडी हांगे चेडो आयले आनी ते कॉलेजी सोडपाक लागले चेडो घेवन आमी आतां एवढे दोन स्कुटर येता म्हणल्यार सायडीन घेतली गाडी. सायडीन घेतली म्हणल्यार डब अकस्मात डब करून भितर गेली गाडी. भितर गेल्या म्हाका लागले पण सर तेकाय लागले, तेकाय तकले मार लागला. हय, तेगे तकले आतां सणसण मारपाक लागले. मागेले तुका दुखता आतां. हांवें ताका कोणी बायलेन हाडून म्हाका पिटू लायलो, हळदी पिठो घातला. आनी रिक्षा हांगाले गार दिसाले डॅमेज जाला. गाडी चलोवपाक मेळटा खबर ना म्हाका, ती पळोवचें पडटलें. मिसासान येता मरे मुज मुखार हिंगा दोग जाण एक पयलीं पळय मोटरसायकल तेम काळे हांग गेले, ती गेली मागीर रोखडी पडली. मागीर थिंगा हांदे बीन कातून हाडून घायले हिंगा. आनी गेले ते फाटी आतां कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा नायक नायक म्हणटा एरिया कॉन्ट्रॅक्टर तो हातार गेले गेलो. हांवें ताका सांगलें बाबा तेजे रोलर ओड न्हय मागीर ओडटो म्हूण सांगता तो, पूण रोलर ना तेंगेलो. एटलिस्ट हे रेनी सिजनान तरी येतलें तरी करूया न्हू. फातर घालून तेका तरी मातशें चिटून दवराय, फातर गेले तर वयताय. दोन दोन इन्सिडेंट्स आजचे सकाळ फुडें इन्सिडेंट 2-3 इन्सिडेंट जाल्या. हांव रिक्वेस्ट करता PWD मिनिस्टरा आनी CMआ जात तितले बेगीन हे मेंटेनन्स चालू दवरा. जेन्ना पर्यंत पावस काबार जायना तेन्ना पर्यंत मेंटेनन्स दवरा, नाजाल्यार हांगा जिवाची हानी जातली. मागीर लोक आनी कितें चिंततले कांय कळपाना. आनी हेवी व्हेकल जाता तितले तांकां बंद करा. हेवी व्हेकल येवन सगळे जायते प्रॉब्लम जाता आनी तेंच्यांनी परत परत रोड डॅमेज करता. आमी ब्लेम करता गव्हर्मेंटाक, प्लस गव्हर्मेंटान सुद्दां हेंचेर लक्ष दिवपा जाय, मेंटेनन्स दवरपा जाय. मेंटेनन्स दवरना जाल्यार कांयच जावपा ना. ते व्हडली घटना जावचे पयलीं लक्षांत घेवन मातशें जाता तितले बेगीन लक्ष घालपाचें.